Welcome back to Ingwa News. Efforts are underway to preserve Goa's traditional theatre and seek UNESCO recognition for the art form. Cultural stakeholders highlighted theatre's role in reflecting Goa's social and community heritage with plans for documentation, wider recognition, and institutional support to safeguard the tradition for future generations. व्हडलो इतिहास आसा तियात्राक व्हडलो इतिहास आसा आनी ह्या इतिहासात फकत ना हो एंटरटेनमेंट करूंक ना गोंयचे दायज गोंयची संस्कृताय सांबाळपा खातीर तियात्रान मोलाचें योगदान दिलां पण इतलें आसूनय तियात्र जेन्ना देशांतल्या कल्चरल एके वळेरींत आस्पाव जायनासतना उरता आनी आयज तो जाता ही गजाल म्हत्वाची हातूंतल्यान तियात्र एक दायज एक संस्कृताय गोंयची ही राखून दवरपा खातीर ती प्रिजर्व करून ती प्रोटेक्ट करपा खातीर आनी फुडल्या जनरेशना मेरेन नवे पिळगे मेरेन ती कशी सुगार जातली आख्या संवसारांत ती कशी सुगार जावं एक कल्चरल गोंयचो एक संस्कृतायेचो एक भाग तियात्र हे कशें नोंद जावन उरतले हाचो सगळ्यांत म्हत्वाचो फायदो हे गजालींतल्यान जातलो well-known musical theatre art form जो गोयचा आसा which is there in existence since more than a century old. तेका एक आता नॅशनल आमचे जे इंडियन नॅशनल इन्व्हेंटरी ऑफ इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज त्याच्या वतीन आमकां एक रेकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. इट इज प्लेस्ड एज अ 69th एलिमेंट 56th एलिमेंट आउट ऑफ 69 इन दॅट लिस्ट. सो आमचे जे मेन जे आमचे काम आसलेलें की हाऊ वी कॅन गेट अ युनेस्को रजिस्ट्रेशन इन इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज जे नामनेचे आसा जे मेळप म्हणजे एक सामकें एक व्हडलें काम जातलें. सो त्या खातीर एक पावल फुडें मारलेलें आसा. तितून आमकां जे डॉक्युमेंटेशन पार्ट आसलेलें प्रिलिमिनरी डॉक्युमेंटेशन पार्ट डेट हॅज ऑलरेडी बीन डन अँड वी कमिंग इन टू दीस नॅशनल इन्व्हेंटरी ते आमकां एक फुडें पावल आनी मारूंक हें मेळटलें. सो नाव दीस प्रोसेस हॅज जस्ट स्टार्टेड. सो वन्स वी हॅव गॉट अ नॅशनल रेकॉग्निशन फुडलें आमचें काम आसतलें की आमकां ते युनेस्को कडल्यान रेकॉग्निशन कशें मेळटलें. सो त्या खातीर आमकां जायतें काम आसा. वी हॅव टू अगेन डू अ डॉक्युमेंटेशन वर्क आणि जे स्टेक होल्डर जितले आसा जे आमचे तियात्रीस आसा इन गोवा जे आमचे भायरूय आसा सो तांकां घेवन आमकां आमी कशें डॉक्युमेंट कशें बरे तरेन आमी तयार करतले आणि वी कॅन गेट इट डन. दॅट वील बी अ प्रायम फोकस फॉर अस. तियात्र जल्मान आयल्यार उणेच उणें 134 इयर्स जाली. कितले डिकेड जावन गेल्यो आनी म्हाका जेन्ना तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष म्हणून नेमलो तेन्ना म्हजो एक फोकस आशिल्लो हो तियात्र युनेस्कोक रजिस्टर्ड करपाचो रेकॉग्नायज करून घेवपाचो आनी हे बाबतीन आमकां आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्यान जेन्ना हांवें ताबो घेतलो तेजे उपरांत एक म्हयन्यान सुमार आमकां सगळे जनरल कावन्सील मेंबरांक घेवन CM सरान आपल्याच्या कॅबिनांत आमकां आपयले आनी आपोवपाचें कारण म्हटल्यार एकूच मुद्दो आशिल्लो ताका जाय आशिल्लें हो तियात्र इतल्या वर्सांचो 134 इयर्स ओल्ड तियात्र हो तियात्र खंय तरी उंचल्या पांवड्यार वचोंक जाय आनी युनेस्कोक रेकॉग्नायझेशन मेळपाक जाय. हे बाबतींत ताणें म्हाका सुपश्टपणी सांगिल्लें की तुवें हो भार घेवंक जाय आनी तियात्र युनेस्कोन व्हरपाच्या मार्गान पावूंक जाय. हे बाबतीन आमी जायती स्टडी केली. आमचो मेंबर सेक्रेटरी तेन्नाचो डॉक्टर कार्लोस फेर्नांडीस हाणें जायतो तोकोस घेतलो आनी आख्खो पेपरवर्क ताचे सांगात राखपाक मार्कूस गोन्साल्वीस आशिल्लो, फादर डॉयल आशिल्लो, बाबा आर्नल्ड आशिल्लो, हांव खूद ओवरऑल पळयतालो आनी आमचे बरोबर डायरेक्टरूय आमकां विचारतालो वासपूस घेतालो, मिनिस्टरूय वासपूस घेतालो, सर रमेश तावडकर, CMूय वासपूस घेतालो आनी अशें करून आमी शेवटाचो डसर तयार करून आमी तो सबमीट करूंक जायना नॅशनल मिनिस्ट्रीन. तो आमच्या डिपार्टमेंटाच्या हेडानूच सबमीट करचो पडटा. तो म्हटल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चरांतल्यानूच तो वयचो पडटा. सो आमी तो डसर आमच्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर सर विवेक नायक हाच्या हातान दिलो. तो तुमी प्रेसान बरे भाशेन छापूनूय हाडिल्लो आनी त्या उपरांत सरान तो फूल डॉसर दिल्ली मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर संगीत नाटक अकादमीक हाका धाडलो आनी ताणें सांगपाची कुशालकायेची खबर म्हटल्यार तांची एक कमिटी आसता प्रोविजनल एप्रुवल कमिटी. तातूंत जायती 2-3 वर्सां जालीं ट्राय कोत्तात जायते स्टेट्यो पूण आमचो एक कोरियो वो एक
कांयच मिस्टेक नासतना कसले आमकां ताणें डॉक्युमेंट्स परत माग नासतना फर्स्ट टायम जे सरान धाडले ते एकूच मिटिंगेन ताणें पास करून आमकां हो 56 एलिमेंट कसो इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेजांत आमकां ताबो दिलो नॅशनल इन्व्हेंटरीन. सो ही एक खुशालकायेची खबर. दुसरे जे सबमीट करतात तांकां 2-3 क्वरी आसतात, पूण आमचो एकूच फावटीन तो जाला. ही एक खुशालकायेची खबर. आनी आतां आमकां दारां उक्तीं जाल्यात युनेस्कोन वचपाची. जशे परेन सीएमान आमचे इंडिपेंडन्स डेयाक ताणें सगळें तुमकां भाशणान सांगलां. तियात्राचेर तो जायतें उलयलां आनी जायतें ताणें सांगलां. ताणें तुमकां सांगलां की आपूण तियात्र अकादमी कडेन मागिल्लें वा तुमी प्रोसेस जाता तितलो बेगीन करात. आनी हे इन्व्हेंटरींत आतां तो आमचो नॅशनल इन्व्हेंटरींत रेकॉग्नायज जाला आनी आतां ताणेंय सांगलां युनेस्कोचें दार उगडलां म्हणून. सो आतां फुडलो प्रोसेस आमी आमच्या सरकाराक घेवन आमच्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर आनी आमच्या फूल टॅगाचे आनी जितले तियात्रीज गोंयांत आसात, भायल्या देशांनी आसात आनी इंडियेंतूय आसात, तांकां सगळ्यांचे आमकां सपोर्ट जाय पडटलो पेपरवर्काक. आनी आमकांय सरकाराचो सपोर्ट जाय पडटलो. जसो सरकार आमकां सदांच दित आसा. आमकां दुसरे कंट्रीन वयचें पडटलें आनी थंयसरले डॉक्युमेंट्स प्रिपेर करून आमी हाडचे पडटले. आनी ह्या मार्गान आमी ऑलरेडी डायरेक्टरा लागीं उलयल्ले आसात आनी डायरेक्टर ओपन आसा, मिनिस्टर ओपन आसा, सीएमूय ओपन आसा. जितलें तुमकां कितें जाय तें तुमी आमकां सांगात. आमचो तुमकां फूल सपोर्ट आसतलो. आतां व्हेरी शॉर्टली आमी विथ डायरेक्टर तियात्र अकादमीचें एक डेलिगेशन दिल्ली वचपाचें आसा. फुडलो प्रोसेस जो आसा तो पळोवपाक. जर हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागोंक सोदतां प्रेस भावांतल्या लागीं की तुमी जाता तितलें हे तियात्राचेर जें जें आसा तें तुमी प्रिंटान वा इलेक्ट्रीक माध्यमांतल्यान इलेक्ट्रॉनीक मिडिया माध्यमांतल्यान छापून हाडचें आनी तुमचेय जे पेपर छापून येतात तेवूय आमकां हो प्रोसेसाक जायतो सपोर्ट करतले. सो हांव तुमचे लागीं मागतां तुमी बरो आमकां ह्या तियात्राक सपोर्ट करतले. जावं तो मराठी न्यूज पेपर आसूं, जावं तो मराठी चॅनल आसूं, कोंकणी आसूं, रोमी लिपीन आसूं, इंग्लिशीन आसूं, तुमी जाता तितलो प्रसिद्धाद आमकां दिवचो आनी जाता तितलें प्रिंट करून दिवचें. जे वरवीं तुमचो प्रिंट कटआउट काडून आमी युनेस्कोच्या ड्रॉसराक प्रिपरेशनाक आमकां बऱ्याक पडटलो. तुम्ही आता म्हटलें म्हणजे भायल्यान गोंया भायर कोण तियात्रीस्ट आहा, कंट्री भायर कोण तियात्रीस्ट आहात तेणी तुमकां सपोर्ट करचो म्हणून. सो अशें जाल्यार फाटलें हें पळयत जाल्यार इवन कोण भायर आमचे तियात्रीस्ट रावताले बॉम्बे वो भायर तांकां तुमी इवन एवॉर्ड दिवपाक प्रॉब्लम जाल्लो. सो आतां तुमकां सपोर्ट ते दिवपाक तुमी आतां पळयता सेवा हें जातलें. See, आमचो स्टेट एवॉर्ड्स आसता न्ही ते गोवन हें आसा तेका आसता बॉर्न इन गोवा आनी गोंय रावता तेका तेजो रुल्स आसता न्ही. रुल्सा प्रमाणे आतां जोरी तर युनेस्को जाले आनी जायत्यो फॅसिलिटीज येतल्यो तेंकांय एकोमोडेट करपाच्यो. त्या मुखार आतां लायन अप आसतल्यो. तांकां मागीर फ्युचराक बेनिफीट आसतलें. आतां इट कॅन बी अ इंटरनॅशनल एवॉर्ड ऑल्सो फॉर तियात्र. मेनी थिंग्स वील कम नाव. वी गॉट रेकॉग्नायझेशन जस्ट नाव. सो आनी जे जायते पावलां उरला तें जात्रीत आनी जायतें जातलें. When you talk about UNESCO, we see heritage. For example, when we say heritage, we have a lot of problem. We have to take permission of UNESCO to do something. Now, when this get recognized by the UNESCO, have you found an option? There could be hindrance or anything like that?